अशें घडलां आनी जे फोटो रिलीज केल्यात तर अर्दवर आय.पी.पीची मिटींग जाली तर तो सीएमाक बसोवन दाखयला आनी तो पांय तसोच वयल्यान आसा, तुमी बारीकसाणेन पळयल्यार, आनी हात असो आसा, रायट हँड लेफ्ट हँड असो आसा. मागीर दुसरो फोटो दाखयला जो प्रमोद सावंता बरोबर आसा, ताजे कडेन मिटींग जर 20 मिनटां जरी जाली आसतली तरी पूण सीएम तसो बसून आसा. आमी म्हणटात आमी सदांच ताजें बरें मागून आयला, कित्याक हेल्था कडेन आमकां कोणा कडेन वायट चिंतपाचें ना. जाल्यार ह्या मनशाक तुमी हॉस्पिटलांतल्यान हाडून थंय दवरता जाका ट्रिटमेंट जाय आसा पॅनक्रियाटीक कॅन्सराक, त्या मनशाक इतलो वीक आसा तो, तो बिचाऱ्याक तुमी ताका त्रास कित्याक करता? कारण आय.पी.पीक 250 कोटीचे प्रोजेक्ट तुमी पास करपा जाय म्हणून पयलीं बॅगां घेतिल्लीं आसा म्हणून ह्या मनशाक हाडटा तुमी. की 2 हॉटेल प्रोजेक्ट आसा जे सीआरझेडान भितर आसात. काल जें जालां तें आम आदमी म्हणटा की it is one of the biggest frauds. आमकां खबर आसा ते भशेन मिटींग जावंकूच ना, बेश्टी मिटींग जाल्या म्हणून एक चित्र प्रकट केलां आनीक हांकां जाय तशी डिसिजनां घेवन ते मेकळे जाल्या. That means the fraud, perpetration of the fraud started with that previous attempt to hold this meeting आनी हांकां आतां they want to rush through the thing आनी ऑलरेडी पयशांची बॅगां घेतल्या अशें दिसता आनी ती परत दिवची पडत म्हणून काल सीएमाक ताणें उबो केला अशें दाखयलां. अशें कांयच घडोवंक ना असो आम आदमी पार्टीचो आरोप. Situation in this country where there is no governance आनी गव्हर्नन्स नासतना अशे प्रोजेक्ट, येदे व्हडले प्रोजेक्ट पास करप घायघायेन, that will prove detrimental to the state of Goa in future. काल सरकाराची जी आय.पी.पी मिटींग जाली ती फक्त लोकांक दाखोवपा खातीर काही प्रोजेक्ट घायघायेन पास केले गेले, राज्यान कांयच एडमिनिस्ट्रेशन ना. तर ह्या सगळ्याचेर आम आदमी पार्टीन गोव्यान राष्ट्रपती राजवट लागपाची ती मागणी केल्ली आसा.